Manuel Gomes da Sergice Sud supun gelara 3 वर्सां करतात बापांतका कसलेच पातकाची खाटू लाल्यार धुवन वचून सर्गीचे सूख फावो केल्या प्रमाणे मागुया. तशेंच ह्या काळान कश्टोतेल्या पिडीन कश्टोतेल्या बाबा भयणी ते पिडेंतली सुटोवन सर्गीचो बाप पेकोणीचो हात लावून तांकां पेकोवणी दिवूंक आमी ह्या बलिदानान खतखत्यान मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. ह्या बलिदानान फावदेपुरी भाग घेवचे खातीर आमच्या अधस्करणाची चवकशी करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्पदविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणींनो मसुगण्या उचारून सांगता, मनान चिंतून तनान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यवंती सदांच अखवार मरे सगळ्यांक देव दिता आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्पदविदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सुम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांक एका मोनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जे तूं आमकां फरमायताय तसो मोग करूंक आनी जी तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या अथीर संवसारांत सर्कीच्या सदां तोखतेल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हे आमी मागतांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तोहरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. भाग्यवन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोले
दुसरे चिटिलेले वाचप. बाबा भयणांनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंदी आनी ताचे भोंवती आमी सगळीं जमतल्या ह्या विशीं तुमचे लागीं आमी मागता तें हें. सोम्याचो दीस पावलो म्हूण सांगून कोणूय बाकीत केलें जाल्यार वो हांवेंच अशें म्हणलें वो बरोवन धाडलें म्हूण कोण कोण सांगीत जाल्यार तुमचें मन सोंपेपणी घुसपोवंक दिवं नाकात. वो तुमी आकांतचे न्हय. तुमकां कोणेच कशेच भाशेन फोटोवंक दिवं नाकात. आमी तुमकां परगोटल्या शुभ वर्तमाना उद्देशी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत वांटो घेवचे खातीर देवान तुमकां आपयल्यात. म्हणटच बाबा भयणांनो, थीर रावात आनी जावं तोंडी जावं चिटी वरवीं आमी तुमकां शिकयल्यात त्यो रिती चाली घट धरात. खुद जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आनी आमचो मोग केला आनी आपले कुरपेन आमकां सोरो नासलेलो धीर आनी थीर बरवसो दिला तो देव आमचो बाप तुमच्या काळजांक धीर दिवं आनी सगळ्या तरेच्या बऱ्या पोरण्यांनी आनी उतरांनी तुमकां थीर आनी घट करूं. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. देवाचें उतर आमच्या काळजा मनाक शांती हाडटा. शांतीन आमी ताका जबाब दिवया. संवसाराची मनसुबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो म्हणया. संवसाराची मनसुबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजून सांगात, ताणें स्थिर केला संवसार, नितीची ताची राजवळ. जबाब संवसाराची मनसुबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. स्वर्ग सगलो आनंद बगूंक उल्हासून आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागर, आयकू दी ताचो गणगण. जबाब संवसाराची मनसुबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. फळां सयत पिकाळ जमीन बुरकटूं आनंद बरीत. रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगटूं खुशाल बरीत. जबाब संवसाराची मनसुबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. मनसुबी प्रितुमेची सगळी नीत संवसाराची पोरजांची करूंक जोडटी सर्वेस्पर पळय येता. जबाब संवसाराची मनसुबी करूंक सर्वेस्पर येवचो जालो. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करुया. देवाचे उतर जिवे आनी सुळसुळीत, ते काळजाचे ओतरेत आनी चिंतना पारखिता. सर्वेस्वर तुमचे सवी आसूं. माध्यमा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. जेजून म्हळें, दोंग्या धर्मशास्त्रांनो आनी फरिशेवांनो, तुमचें कोटा अंतराळां ओर्तेलांव आनी शेपू आनी चिरें असल्याचो दाबो वांटो तुमी दितात, पूण सुमूर्तीचे अदीक मोलाचे कायदे म्हणजे न्यायनीत, काकलूत आनी विस्वास हे तुमी सोडून दिल्यात. ते तुमी चुकोवचे न्हय आसले, पूण हे तुमी पाळूंक जाय आसले. एक हजार जळारी घालून हाडटात आनी ऊंट गिळटात तसले कुड्डे फुडारी तुमी. दोंग्या धर्मशास्त्रांनो आनी फरिशेवांनो, तुमचें कोटा तर पात्रां आनी ताटा भायल्यान आसा तें तुमी नितळ करतात आनी भितरल्यान तुमी नागोणे आनी कोसळपणान भरल्यात. आरे,
कुड्ड्या परिशिवाक भायल्यान आसा तेय नितोड जावच्याक पात्रान आनी ताटा भितरल्यान आसा ते पयले नितोड कर. जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. पयलीं बाबानो एक सुपुल्ली घडणी घडलेली एके सुवातेर यात्नीक रातच्या वेळार न्हिदूंक वेळार 11 वरांचेर यात्निकाक फोन येता सांगूंक म्हजी आवय बरी ना, तिका निमाणो संस्कार दिवंक यो. आनी यात्नीक सगळी तयारी करून भायर सरता आनी निमाणो संस्कार दिवंक ते वस्तुरेक वेता. आनी तो निमाणो संस्कार दिल्या उपरांत परतून येता आसतना वाटेर एक मनीस ताच्या फाटल्यान येवन फाटल्यान ताच्या एक सुरी दवरता आनी म्हणटा तुजे लागीं आसा तें म्हाका दी. जे कितें तुज्या बोल्सान आसा बेगीनूच दी, नाजाल्यार तुका हांव हांगाच मारून उडयता. याज्ञीक भियेलो, थरथरलो आनी आपल्या बोल्सान हात घालच्याक आपली जाकीट उक्ती केली. आनी जाकीट उक्ती करतनाच तो कितें न्हेसलेलो आसलो ते चोराक दिश्टी पडले. आनी तो म्हणूंक लागलो, फादर सॉरी, माफ कर म्हाका तुजें कांयच नाका. आनी तो मुखार सुरूक वचूंक लागलो. आनी तेन्ना याज्ञिकान ताका म्हळें, तुका कितें जाय? भूक लागल्या, जेवण जाय जाल्यार म्हजे फाटल्यान ये, हांव तुका कितें जेवण दिता. आनी तो ताचे सांगाता फिरगोशीन थंय आसलो थंयसर गेलो आनी जेवण तयार करचे आदी ताका ताणें आपल्या सालान बसयलो. आनी याज्ञीक कुजनान वचून जेवण आसा तें सगळें गरम केलें, मेज मांडलें, मेजाचेर वेगवेगळे जे प्रात आसले ते दवरले. सांगाता एक वायनाची बाटली थंय दवरली आनी उपरांत ताका आपयलो आनी ताका मेजाचेर थंय बसयलो आनी ताका जेवण जेव म्हूण सांगलें. थंय कितें कितें आसलें काय? मांस आसलें, भाजी आसली, शीत, पुलाव हें सगळें आसलें. याज्ञिकान ताका दिलें आनी वायनाची बाटली दिली. तेन्ना तो चोर असो उद्गारलो, फादर आमी कोरेस्माच्या काळान आसा, हांव मांस खायना, सोरो पियेना. ह्या काळान म्हाका भाजी आनी तें शीत आसा आनी कोडी आसा तितलेंच पुरो. भयणी भावानो, हो चोर याज्ञिकाच्या फाटल्यान वचून सुरी लागून म्हणटालो तुजे लागीं आसा तें दी. आनी आतां तो म्हणटा आमी कोरेस्माच्या काळान आसा, हांव तो सोरो आनी मांस खायना. कायदे पाळटा कोरेस्माचे, भायल्यान पाळटा दाखोवपाक, पूण भितरल्यान कुसुल्ल्या मनाचो सगळें वायट ताच्या जिवितान आसा. सुरी लावन तो म्हणटा बेगीन नुस्ती, नाल्यार तुका हांव जिवेची मारता. भितरल्यान राग, क्रोध, चोरयो करपाचें हें ताच्या काळजान आशिल्लें. आज असलेंच कितें आमकां आयच्या शुभ वर्तमानान पळोवंक मेळटा. फारिश्यो कायदे पाळटाले आनी बेस बरें पाळटाले आनी कायदे पाळल्यार आमी सुर्गी राज्यान पावतले अशें तांचें धरण आसलें. देखूनच ते मोइसेसान दिल्ले कायदे पाळटाले आनी जे कोण पाळिनासले तांकां ते किकोवन करताले, तांकां ते भायर आयताले, तांकां ते लागीं धरिनासले, तांची ते नांवां उबयताले. भयणी भावानो, आनी हे तरेन आपले कायदे पाडून आपलो धर्म ते पाडूंक सोदताले. आनी कितें वगडायताले काय ते न्यायनीत, काकलूत, विस्वास
कितें कुशीन दवरताले, फक्त कायदे पाळल्यार पुरो असलें तांचें धोरण आसलें. न्यायनीत म्हळ्यार ते करिनासले, न्हय म्हूण ते दुसऱ्याची कागलूत करिनाशिल्ले, न्हय म्हूण ते विस्वास ठेविनाशिल्ले. देखून हें ताचें वायट जेजू तांच्या तोंडार मारता. आज आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमचेंय जिवीत घडये त्या फारिसेवा भाशेन, त्या धर्मशास्त्रा भाशेन घडयेक जाला जायत. पूण जेजू असलें जिवीत न्हवसरून आमकां आवलो करता. खंयचीय तत्वां आमकां आपोवंक हुस्कायता काय, पयलें तत्व म्हळ्यार न्यायनीत सांबाळून. कायदे पाडूंक जाय, शिस्त येतली जाल्यार. पूण कायद्याक अदीक म्हत्व न्हय, पूण मनशाक अदीक म्हत्व दिवंक जेजू आमकां शिकयता. भयणी भावांनो, आमी कायदे पाडुया, पूण मनशाक अदीक मोल दिवया. ते मनशाक कचरो करताले, मनशाक ते भायरायताले, मनशाक मान दिनाशिल्ले. पूण कायदे पाडल्यार न्हू, पूण ते विसरताले मनशाक कसला ताची कांय देवाचें रुपणी आसा, तो देवाचें मंदीर, हें तांकां खबर नाशिल्ली. तर भयणी भावांनो, आमकां देवान रचल्या म्हणटच आमी देवाचें रुपणें घेवन आसा. आनी आमची कूड जावन आसा मंदीर. थंय देव आमची ताय चोणेकल्या ताय जियेता. म्हणटच दर एका मनशाक मान दिवंक आमकां जबाबदारी आसा. मनशाळपण सांबाळून आमकां जबाबदारी आसा. अशें आमी मान दिता तेन्ना देवाक मान दिता. दुसरे सुवातेर काकलूत करूंक हुस्कायता. तो तर कायदे पाळणारे तांकां ते घडये गोणकोणीन घालताले, तांकां समाजांतले भायरायताले. आज आमच्याय जिवितांत असलेंच घडटा. जेन्ना फेस्तां परबो चलतात तेन्ना अमकेच भाशेन आमची फेस्तां जावंक जाय, अमकेच भाशेन ती पुरसांवां वचूंक जाय, अमकेच भाशेन ती फेस्तां समोरूंक जाय, अमकोच तो गणगोड आसूंक जाय. तो तर ना, तो तर करूंक जायना जाल्यार तुवें फेस्त सारकें करूंक ना. ताची लागी घोडटा वो ना घोडटा तें हांव पळयना. ताची लागी बाबा ते दुडवाचो दुडू हाडूंक जातले वो ना जातले तें हांव पळयना. तर भयणी भावांनो, दुसऱ्या ताई दोयाड जावन आमकां देव हुस्कायता. काकलूत दुसऱ्या ताई दाखोवंक उलो करता. कायदे पाळ, पूण थंयसर काकलूतय दाखय. आनी तिसरे सुवातेर विस्वाशीपण आपणावंक उलो करता. विस्वास फारिसेवाचो फक्त कायद्याचेर आसलो. कायदे पाळले जाल्यार म्हाका सर्गीचें सूख मेळटलें, देवाचेर विस्वास नाशिल्लो. पूण आयच्या सेवा धर्मान जेजू आपल्याचेर विस्वास थिरावंक उलो करता. जशें बरी पयल्या वाचपान आमी पळयलां, भाग्योन पावलू सोम्याच्या तत्वांचेर विस्वास दिवंक ते पोरशेक हुस्कायता. कित्याक सोमी पोत्तून येचो जालो म्हूण सुवी करूंक येतलो, आमकां तो सासणीक जिवीत दिवंक येतलो. तर भयणी भावांनो, सोम्याचेर विस्वास दिवंच्यो, सोम्याचो मोग आमी करूंक, ताचे कायदे पाळटना न्हय भायलेच नितळसाण सांबाळून, पूण भितरले काळजां मनाची न्यायनीत सांबाळून, पेल्याची दया काकलूत करून आनी देवाक विस्वासी रावूंक शिकूंक आमकां कृपा मागतना तो जेजू जाणें आपल्या जिवितान ही तत्वां सांबाळ्ळी, आपल्या बापाचो मोग केलो, बापाच्या संबंदांत जियेलो. तो जेजू ह्या वेदीचेर हाजीर जातलो. ताकाच आमी आत्मीक वाटेन शिवून ताचेच शिकूण आमच्या जिवितान आपणावून आमकां कृपा आनी बळ ह्या बलिदानांत मागुया. Sorves corate fa, svicar cor, edere, soria uniace, I better camanta, toshi cor,
Sutuk amche Jadnik povitutram Montoro Budlur Sarya Vumyato Amche dene kurun Autoholo Christace Urrogotra Samchu Sorves pora deva svikarkur Edereya sorya kulyache Ibetuka mancha toshikur Ebete galtam sutukamche मोशा बिनी बबानो मोशा ने तुमचे बलिदान सत्पुद्विदार दिव्यपाक मानता तुसने सामन मागात तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकडे मिळणे आमच्या नाट्यापुढे चरित्राला सर्वस्फोट मानून घेऊ सर्वेश्वरा एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली पोरसां तुवें करून घेतली दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोपे आसूं तुमचे सोपे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देणवा हासूया अशें आमी करूंक पावो सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्वपदवीधर आनी सासणांच्या देवा सरकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासून प्रभू हो कायदो आनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोरता शिब्या बाबडतान ताचें पुनर्जीवनपण परगडटा तीर बरवशान ताच्या महिमो तेण्याक उतरेकता देखून आतां देवदत्ता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं सर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या विभागान उत्सर्गीन तुका सय सय सर्वेस्वराची नामी येता ताका सय उत्सर्गीन तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कोश मारून सुसूक विची आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी उणें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर खंयची तिसपुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या सुसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससणी कराराची रगत पातकाची वखसणी मेळची तुमचे पासून आनी सगळ्याच मनशां पासून ते वारयतले हे म्हज्या उगडासा करात बावडताचो गोट परगटुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सर्वंडरा आमची सर्वण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता
तुझे मुखार येवकान तुझी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बाबा, फिलीप नरी आमच्या गोळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान पाळय. सर्वेस्परा तुझ्या चाकरा जुआं बाप्तिस्ट मानुएल कॉमिस हाची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतलो 3 वर्सां फाटीं तुवें आपोवन गेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची कोविड-19 हे पिडेंत कश्टावतल्या भावां भयणांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती भाग्योन चुजेक जपोती भाग्योन तरुण दोता आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्योन दागनेस भाग्योन फ्रांसीस शावेर भाग्योन तुज्या बाजा सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. शिसून शिकयलेलें प्रार्थोक म्हणटाना न्यायनीत काकलूत आनी विस्वाशीपणान शिवून आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमची बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरमंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशांत अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटाय. तुज्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मगताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पण तुजे पवित्र सवीच्या बाबडकाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जी येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिलेत संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाची शिलेत संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाची शिलेत संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. ही देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटी. ह्या शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुवागी. सुम्या ते म्हजे भितर येवचे म्हाका फवना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाडा जेजू
तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. ते घडये तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना, म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण बाबातान समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजे कडसून वेगळो जावंक केदींच म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्गीच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्ल्या जेजूचे मांस आनी रगत आमचे पिडेस्त आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवूं आनी सगळे आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय. ही आमी मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सर पदवीदारा आनी काकलुस्तारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडीक खाल कश्ट दिल्या पासत तुका आमी प्रार्थना बारता. ती कोणवालायेन आयकून घे. ही हांवची सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतर काल येवूं. हे पिडेक लागून दगदग दिल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. ही पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरशेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमच्या काळजार दुनिया आर्गाची दुःखार सोबार केले मोड हो मोलावर तो उपकार करून आमची काळजा तुझे अवतार तुय बेचूक चुका सोसलो आमचो भाव आमचे मीस केन्नाच जावचे ना कोबार तुझ्या एकवटान सारकेल्यो संवसार.
आमचो स्वामी आमचो धनी ह्या वेळार आमची मदीं हाजीर आसा. तो आमची दाय निधीन वागता. तो आमची दया करता. तो विश्वासी देव. ताचेर आमचे ध्यान मन लाभुया. तो आमचो मोग करता. मोगान तो वेगयता. ह्या सुम्याक आमची मान बघून नमस्कार करूया. थोडे घडयो आमचे दोळे साद्या उड्याच्या रूपान हाजीर असलेल्या जेजूचेर आमी लावूया. तो सगळेच दयाळायेन आमकां पळयता. तो शीम मेर नासतना आमचो मोग करता. आमकां फावो त्यो वस्तू फावो त्या वेळार फावो करून ह्या खातीर ताचे उपकार आठवुया. ताका दिन वाचुया. ताची वाखाणणी करुया. ताची तुस्त करुया. आमचे ताणें केलेल्या सगळ्या उपकारां खातीर तशें सगळ्या मोगा खातीर वाखाणुया. आयज शिम्यान नासतना मोग करतलो जेजू आमकां नितीन दुसऱ्या ताय वागूंक उलो करता. उनीत पयसूंक सांगता. नितीन वागप म्हळ्यार दर एक मनशाक मान दिवप. पेल्याचे हक राखप. पेल्याचे हक काडून घेवप न्ही. फ्रीडम काडून घेवप न्ही. दुसऱ्याक स्लेव करप न्ही. दुसऱ्याक आसा तसोच मानून घेवप. तो अमकेच कायदे पाडिना. आमचे धर्माचे कायदे पाडिना अशें फारिशी म्हणटाले. कित्याक कायदे पाडल्यार स्वर्गी राज्यान पावतलो. स्वर्गी राज्यान स्वाप मेळटली. कायदे पाडल्यार देव म्हजो मोग करतलो अशें तांची धोरण आसली. देखून भायल्यान ते कायदे बरे पाळी. जशे परी ग्रेस तरणाटो सुम्याशी येवन म्हणटा हांवें स्वर्गी राज चडूंक हांवें कितें करूंक जाय. जेजू ताका सांगता सगळे कायदे पाळ. उपदेश पाळ. तो म्हणटा भुरगेपणांत हांव हें पाडीत आयलां. आनीक कितें उणें आसा. जेजू म्हणटा तुका एकूच उणें आसा. तुजे लागीं संपत्ती धन ग्रेस काय आसा ती वीक आनी दुबळ्यांक दी. हो तरणाटो
नेमाटो कायदे पाळटालो, भुरग्यापणांतल्यान पाळटालो, पूण ताचें काडीस मन देवा थावन पेलान आसा. तूं तर म्हजो पाटलाव करूंक सोदताय? खाली जा. तुजे लागीं आसा तितलेंय बीक तुबड्यांक दी. घे कितें काकलूच सार जा. देव आमचो काकलूच सार, दयाळ. तो दुखां पुसता. पवित्र पुस्तकांत कितली सुदारणां मेळटात. रडटड्यांक बुजवण दिता, दुखी जाल्ल्यांक बुजवयता. तसो मी हे वेळार आमचे मदीं हाजीर आसा. तर ह्या वेळार आमची दुखां, आमचे गोश्ट, आमचे अडचण्यो, आमचे आटे विडे ह्या सुमयाचेर नदर ठेवतना ताका सांगुया. आनी आमकां ह्या कोश्टांतली, ह्या पिडेंतली निवारण मागुया. काकलूच साथ दिवता. आमची काकूत कोत्तलो जाल्यार आमी बेल्याची काकलूत करूंक जाय. बेले थंय दयाळ जावंक जाय. बेले थंय उदार जावंक जाय. म्हाका देवान जायत्या देण्यांनी बोल्ला. ती देणी म्हाकाच वो म्हजेच उर्बेगी खातीर वापरूंक न्हय, दुसऱ्याच्या जिवितान खुशालकाय वापरूंक ती म्हाका दिल्यात. हे हांवें ओळखून घेवची गरज आसा. आनी निमाणे कडेन विस्वाशी रावूंक उलो करता. विस्वास म्हजो देवाचेर थिरावंक, न्हय संवसारी वस्तूचेर. विस्वाशीपणान जिवंक, कित्याक देव आमचो विस्वाशी देव. घातकी न्हय, घात करिना. जे कितें सांगलां ते शांती पावयता. म्हणटच आमी ह्या समयाचेर आमचो विस्वास थिरावंक आमकां उलो आसा. जे आमी मागता ते आमकां दितलोच, असलो विस्वास आमी थिरावंक आमकां आयज सेवादर उलो करता. न्यायनीत, काकलूत आनी विस्वास सांबाळून सुमयाचो पाटलाव करूंक आमकां आपयल्यात. न्यायनीत सांबाळप, दयाळ उदार जावप आनी विस्वासी रावप म्हळ्यार पुरीस खांदार घेवन ताचो पाटलाव करप. म्हाकाच न्हयकार दिवप आनी सुमयाक वयकार दिवप. म्हजी खोशी नाकारप आनी सुमयाची खोशी वयकारप. ताची खोशी करूंक आमकां उलो आसा. सुमयाची खोशी करूया. जितले फावटी हांव सुमयाची खोशी करता ताची कृपेन ग्रेस जाता.
आनी ताची कृपा ताच्या संबंधांच्यो म्हाका आदार दिता. म्हणटूच तसोच आदार आमकां जण एकल्याक मागुया. मागुया भोव करून ह्या दिसांनी कोविड-19 ह्या पिडेक लागून कश्टांतल्या बाबा भयणींक सुमयान हात लावून पेकुडे दिवंक एकूच सुस्तना पिडेचे निराशी जायनासतना उरफाटो जाल्यार सुमयाचेर बाबाट रावन तो म्हाका हे पिडेंतलो निवारतलोच असलो बाबाड तांणी थिरावंक तांकां कृपा मागुया. हे पिडेन कश्टांतल्या भावा भयणीची सेवा चाकरी करतात जाय दिसना न्हय दोतोर नर्सीस पूण दुसरे स्टाफ जो हॉस्पिटलांनी वावरता तिवूय भारी वावरतात. तांची बिगडलेली भलायकी परतून मेळून वेगवेगळे कार्य करून आपल्याचो जीव रिस्कार घालून तांकांय तें कार्य न्हय आपल्याक मान जोडून घेवून पण कश्टांतल्यांची सेवा करून सुमयाची सेवा करता म्हूण ओळखून घेवून तांकां कृपा मागुया. मागुया तरणाट्यां खातीर सगळेच कुचांबळ जाल्ले आसात तशेंच विद्यार्थी आमचे हे वर्साचें कितें जातलें हे वर्स आमचे पिडे जातलें काय स्कॉलां सुरू जायनासतना असली भावना आमच्या मनान उप्रासल्या आनी ही भावना आमच्या मनान येतात तेन्ना आमी निराशी जाता. कितें करचें कांयच समजना. असली परिस्थिती देवाच्या हातान आमी सोडुया. तो जाणा आमकां कितें बरें तें आनी तोच आमचें हें वरस सांबाळटलो. आमी तर ताचेर विस्वास दिवलो, ताचेर आमचें ध्यान मन लायलें. तो सगळोच विस्वास आमच्या ह्या सुमयाचेर दिवया. आनी आमचेर जण एकल्याचेर ताचोच आशिर्वाद मागुया. ताच्या आशिर्वादान पोतवी आसा. ताचो आशिर्वाद आमकां पेकुणी दिता. ताचो आशिर्वाद आमकां शांती दिता. ताचो आशिर्वाद आमकां मोग वाडटा. तो ताच्या संबंधांच्यो हो आशिर्वाद जावन दी आमकां बळ आनी शक्ती. तर ताचोच आशिर्वाद आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर ह्या वेळार सगळे खालती गायेन मागुया. संस्कारांतल्या व्हडल्या साश्टागी नमान करता सोडून दिवनातल्यो रिती सेवा दोर नवो तोरता सुयपाचे विशय आमचे घुसपोटा गुटा पोखा तिरवाडो आमचो बाबा सुयमोर्ती विशय
marsa toda vonduya vakaduya upsolyata chimotlo mogacha povin atmya संस्कार को खालती पड़ा मंदिया सासनां सासना आमेन प्रार्थुया देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां कुष्ठाबन्नाचो ग्रास करून दवरला तर तुज्या मासा रक्ताची पवित्र गुटाची भक्ती करू आनी ह्या वरवीं तामनासतना तुजे सोडवणेचो फळ भोगूंक आमकां फावो कर तुजो चेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन